भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 105 verse 1 ह्या सकाळच्या वेळा देवाची उतर आज आमकां म्हणटागी हालेलुया सर्वेस्पर अर्घा दिया. ताचे नाव उलो मारा परजामोदे ताची कृत्या परगट करा. ह्या सकाळच्या वेळा ताका आमी उलो मारया. कित्याक ह्या म्हयन्याचो 11 दीस जावन आसा. सगळो म्हयनो ताणें आमकां राखून व्हेला सांबाळून व्हेला. सगळो म्हयनो ताणें आमकां आशिर्वादीत केला. ह्या म्हयन्याच्या 11 आमी ताका अर्घ दिवंक फावो. ताका आमी स्तुती करूंक फावो. ताका आमी वाखाणूंक फावो. कित्याक हर एक सकाळी ताणें आमकां उठयलां. मात्र न्हय ताचे उतार धाडून ताणें आमकां बरें केलां. ताचे उतार धाडून सगळ्या कश्टांतून ताणें आमकां निवारला. बरोसाचे उतार हर एक दीस तो आमचे लेगीत उलयला. त्या खातीर हर सकाळी आमकां ताणें आशिर्वादीत केला. त्या खातीर आज म्हयन्याच्या 11 दिसा ताका आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाखणया. ताचे विचित्र कृत्या खातीर आमी वंदिया वर्णन करया. ताका आमी आराधना कर म्हणया वेळार. तोच आमचो आसरो जावन आसा. तोच आमचो धनी जावन आसा. आमचो पांय फातर आदाळ नाशे आपल्या दुतांक दाण आमकां सांबाळलो तो धनी जावन आसा. तुका अर्घा तुका सुम्या. तुका वाखाणी तुका सुम्या. तुका होगळसिता सुम्या. तुका वंदिता जेजू. तुवें केल्ले सर उपकारा तुका आमी आराधना करता जेजू. वय सुम्या. वंदन बापाच्या कुवारा. वंदन बापाच्या कुवारा. प्रणाम परक्लीत धाडणारा. नमन देण्याच्या दातारा. मान तुका. वय सुम्या. सुम्या सगळो म्हयनो तुवें राखून सप्टेंबर असो म्हयनो आशिर्वादांनी भरला तुका आमी अर्घायता जेजू. तुवें केल्ल्या सर उपकारा तुका आमी वंदिता जेजू. तुवें आमकां सायतो आदार दिला जेजू. हर एक घडी आमकां तुवें राखला आनी सांबाळ्ळें. हर एक दीस तुवें तुज्या आशिर्वादांनी भर आमकां चलोवंक गेला सुम्या. तुका वाखाणटा जेजू. तुका वंदिता जेजू. तुका स्तुती करता जेजू. आराधना तुका जेजू. हकळाप तुका जेजू.
दिवसाच तुका पोतांक पोन अख्ख्या संसाराच्या. या सकाळीच्या वेळार 5 प्रॉमिसेस आम्ही उच्चारणं आणि त्या उतराचो अनुभव करया. सांगाता म्हणया साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बोड, कश्टाक अंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. साम चॅप्टर 68 वर्स 19. सदैव जावन सर्वेस्पर, दिसान दीस आमचे भार तो वयता, देव आमचो सडवणदार. आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोडणांतल्यान तो घटाय दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 8. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8. सर्वेस्परच तुझ्या मुखल्यान वेतलो, तो तुझे सवे आसतलो आणि तो तुका सोडून घालचो ना आणि तो तुका सांडचोय ना. आज तसला धन्याक आमकां ताणें सोडूंक ना आनी ताणें आमकां सांडूंक ना. हर एक दिसा म्हणल्यार बरी आमच्या जिवितांत ताणें अशाप केला, उपकार केला. त्या जेजूक अर्घा दिवया आणि प्रत्येक तरान 3 टेस्टिमनी आसा आयकव्या. त्या जेजूक अर्घा दिवन म्हणया. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हांव पौलीन त्रयेक देवाक साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका एका हप्त्यांत हांव मस्त पेंकट दुखतलें आनी पांय वळटले. न्हिदोंकू बसोंकू आनी उबें रावोंकू कश्ट जातले. परच्या सोमाराच्या 7 ते 8 वरांच्या विलवण्याच्या मागण्या वेळार म्हजी ही दूख ना पयस जाल्या. जेजून म्हाका गूण केला. काळजांत हांव त्रयेक देवाक अर्गान पाठयतां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया. म्हजें नांव फेलिटा बंटवळ टावन. म्हजी डिलिव्हरी डेट लागीं येवन आसतना म्हजे ते कावजेनी कंत भिरांत दोस्तली आनी म्हज्या डॉक्टरान सांगलें म्हजें शुगर लेवल हाय जाल्ल्यान म्हज्या भुरग्याची वेट चड आसा म्हूण. त्या खातीर म्हाका सप्टेंबराच्या 14 तारखेर एडमीट जावंक सांगलें. हांवें भियान ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका साम 88 वर्स 1 रिपीट करूंक सांगलें. हांव तें डिलिव्हरी जावनच्या मातशें रिपीट करनासली. सप्टेंबराच्या 16 तारखेर म्हजें सिजरियन जालें जाल्यार त्या टायमारय देवान आमचो हात सोडूना आनी म्हाका एक आंज्या सारकें सुबी चेडूं भुरगें देवान फावो केलां. आज हांव आनी म्हजें बाळ सुरक्षीत आसा. म्हजी डिलिव्हरी सेफ रितीन जावचे बरी केल्या मरी मायसो तशेंच जेजू क्रिस्ताचो हांव काळजांत हांव अर्गां दिन वास पटयतां. आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचोय हांव उपकार बावरतां आनी देवाची विचणार आशिर्वादा तांचेर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव लिओना. हांव बंटवळटां. म्हज्या डॅडाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. 2 वर्सां पयलें डॅडाक एडमीट केलें. थंय कळ्ळें की हार्टांत ब्लॉक आसा म्हूण. ह्या वर्सा आगोस्टांत एडमीट केलें. थंय सांगलें हार्टांत ब्लॉक आसा म्हूण. देखून सप्टेंबरांत एन्जिओग्राम करूंक एडमीट केलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ताणें जेरेमिया 17 वर्स 14 रिपीट करूंक सांगलें. एन्जिओग्राम करून जालें आनी रिपोर्ट असो आयलो की हार्टांत कसलेंच ब्लॉक ना म्हूण. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. आमचे खातीर दीस रात मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या कुटुंबाक तशेंच ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जीसस. प्रेज जीसस. हालेलुया. आयच्या दिसा म्हज्या मोगाचेर म्हयन्याचो 11 दीस जावन आसा. 30 तारीख जावन आसा. आज आमी अर्घा दिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार हर एका दिसा आमकां कोणी हेल्प केल्यार आदार केल्यार थँक्स म्हणटा आमी. ल्हानसो उपकार केल्यार जावं फर कितेंय आमकां गरजे पावलां देव बरें करूं. रिवाजच आसा आमची. म्हयन्याचो सगळो म्हयनो राखल्या देवाक आमी कितल्या फावटी अर्घा दिला, कितल्या फावटी वाकणला, कितल्या फावटी स्तुती केला. आज आमी वारे बरे घेता, परतून भायर सोडटा. इतल्या बरें वारें दिलां आमी त्या देवा अर्घा दिला. पळय कोविडा द्वारे कितल्या लोकांक श्वासच घेवंक वारेच घेवंक जावंक ना. वाऱ्याक पयशे दिवन घेवचे पडले जाल्यार ते वारे भितर वचनासतना स्ट्रक जाताले. म्हज्या मोगाचेर आज त्याच धन्यान हर एक दीस आनी रात आमकां ताणें राखला आनी सांबाळला.
आम्ही सप्टेंबरच्या पहिल्या दिसा आम्ही त्या सुम्या सगळो म्हयनो आमकां राख सुम्या, बरी भलायकी दी सुम्या, आमच्या कामात आशीर्वादीत कर सुम्या, कष्ट तो निवार सुम्या. जावंक फुरो आमच्या जिवितान पिडा आसा, आमकां कश्ट आसा, आमकां इरारे आसा, बेजारे आसा, ती आज आमच्या जैत व्हरूंक ना त्या वस्तून थंयच आसा, त्याच लेवलार आसा. म्हज्या मोगाचेर तस जाल्यार देवाक आमी कितले अर्घा दिवंक फावो न्ही. आज दिसान दीस तो आमकां राखोवन आसा, सांबाळून आसा, निरंतर आमचो तो मोक्कर आसा, आमच्या लागीं तो आसा. त्या खातीर म्हणटा की तेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत 5:22 वळी 16 ते 18, फर्स्ट तेसलोनी चॅप्टर 5 वर्स 16 to 18. सदांच खुशाली जाया, सदांच खुशाली जाया. पळय सदांच रडचेले बंद करया आमी. कित्याक म्हळ्यार जावं फुरो आमी हांगा सांगे हर एकल्यांक कश्ट आसा, म्हाका तुमकां हर एकल्यांक कश्ट आसा. आमच्या कश्टांतल्यान हर एक दिसा समाधान, सूख, संतोष काय दितलो जेजू निरंतर आमच्या संगात आसा. त्या खातीर म्हणटा पळया सदांच खुशाली जाया, सदांच खुशाली जाया. मुखार खळा नासतना मागा, मागचे चुकोवचेच नाका आमी न्ही. कोविडान मात्र आमी इल्ले मागणे केले, आतां आमकां मागणे करूं टायम ना. सदां न्ही ना जावं फुरो एकच सुवातेर आमकां बसूंक जायना. जावं फुरो वेतना येतना चलतना आमच्या कामांत आमच्या करण्यांत बरी करण्यो करची, ते व्हडले मागणे जावन आसा. हेराक आदार दिवचे मागणे जावन आसा, हेराची दुकां पुसून करचे मागणे जावन आसा. कोणी आमचे कश्ट सांगतात तांकां बरे धरून भरवशाची उतरां देवाची उतरां. कितले लोक म्हज्या मोगाचे न्हू पोर एक भयण म्हणटाली, ब्रदर म्हज्या एका फ्रेंडाक जायते राती प्रॉब्लम जर हृदयान दूख सुरू जाली, ताणी तुका कॉल केले की तुवें फोन केलो ना, बिजी आसलो तुजो फोन जाल्यार ताणी सडनली म्हाका कॉल केले, कित्याक आमी बारीक बारीक फ्रेंड्स आहा. हांवें क्विकली म्हणलें की भिया नाका, जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 27 दिवन सोडलें हांवें. थंय म्हणटा की हांव सर्वेस तुमचो देव, भिया नाका, कित्याक हांव तुमच्या सवय आसा, तुमच्या संगाता आसा, सगळो संवसार रचलो हांवें जावन आसा, हांव तुका सांबाळटा. जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 27 ते उतार काळ हांवें तिका दिवन सोडलें. आनी म्हणलें की एक काम करया, थोडो वेळ हांव आनी तूं दोगूय जाणी उतार क्लेम करया, उसारया. दोगांय जाणी एक 5 मिनटां ते उतार उसारले. थोड्या वेळान तिका रिलॅक्स जालें, समाधान जालें. हांव सर्वेस पो सगळ्या मनशाकुळो सो देव, म्हाका कितें असाध्य ह्या मोदयांच्या रातीर तुजी चेस्ट पेन काडूं म्हाका कितें असाध्य गी जायना गी जाता. सडनली 5-10 मिनटां भितर ती समाधान भोगलें. मागीर ती कंटिन्यू देवाची रिपीट करप, बरी न्हीद तिका पडली. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू कितले लोक आज एकामेकाची दुकां पुसून, कितल्या लोकांनी आमी आयकल्ल्या प्रमाणे पळयलां की एकामेका देवाची उतां दिवन आसा. म्हज्या मग एकामेकाची दुकां पुसून काडची, ते एक वर्ते आमचे मिसांव मागणें जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे हांगा म्हणटा की सदांच खुशाली जाय, खाळा नासतना म्हाका. आनी परतून मुखार सर गडितांनी सगळ्या गडितांनी तुमच्या कष्टामध्ये, अस्कतकायमध्ये, आमच्या पडण्याच्या वेळार, आमच्या उण्यापणाच्या वेळार, आमच्या अस्कतकायच्या वेळार देवाक अर्घा दिवया. आमी देवाक अर्घा दिवया. आमी सगळी आमच्या कश्टांत, आमच्या अस्कतकायंत, आमच्या पडण्याच्या वेळार, आमच्या इराऱ्याच्या वेळार, आमच्या अडकळेच्या वेळार, पिडेच्या वेळार आमी त्या देवाक अर्घा दिवया. त्या देवाक कळना नासतना अर्घा दिते रावया. कित्याक कश्ट आयल्यार कश्टांतल्यान बादशेवी लाभोवची त्या जेजून जावन आसा. त्या खातीर आमी श्रीप सुम्या दी मागते रावता, तेय सारकें मागता वय जाल्यार ताच्यान चड वर्तान आमी त्या देवाक अर्घा दिवंक जाय. हर एक राती बेड्डार वता आसतना त्या देवाक अर्घ आमचो नायट व्हिडिओ आसा, मोठो 3 मिनट असो येवकरिस्ताचें आराधन आसता. तांतू कितली बाबणी म्हणजे मोगाची येवकरिस्ता आराधन अर्घ दिवन सुम्या तुवें म्हाका राखलाय, तुवें म्हाका सांबाळलें. बेड्डार हांतुळणार पडटा आसतना सांगा सुम्या सगळो दीस तुवें म्हाका सांबाळवेलें. ही पिडा एक आयल्यार डॉक्टरान पिडा म्हणल्यार ती पिडा म्हज्या जैत व्हरूंक ना न्ही गी, तुवें म्हाका राखून रावलें न्ही गी, तूं म्हज्या सांगात आसलें न्ही गी सुम्या लायक उलया हर एक त्या जेजूला उलोवंक जाय. उलयल्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू ताजे लगे संबंध आमी घट करता. तो एक इश्ट जावन आसा आमचो, तो एक आमचो फ्रेंड जावन आसा, तो आमचो भाव जावन आसा, तो आमचो बापय जावन आसा, सर्वस्व तो जावन आसा. ताचे लगे उलयचे. हांव जायते म्हज्या मुतींतल्यान उलोवचें येताना जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू
कितें म्हाका कितें दूख आसा मुतीता सुम्या सुम्या तूं जाणाय न्ही की तूं जाणाय न्ही की त्या खातीर तूं जाणा तूं कितलें तूं उलयतें हर एक तुजें उतर आयकूंक तो तयार आसा कित्याक तो विस्वासी मुखार आमी क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत असलेल्या तुमचे थावन असलेल्या मुझे थावन तुमचे थावन जण एकल्या थावन देवाक इतलेच जाय इतलेच जायचे दुसरे कांयच नाका त्या देवाक केदाळा सदांच आमी कुशाल रावूंक जाय दुसरे काळा नासतना मागणे करूंक जाय तिसरे सर गडितांनी त्या देवाक अर्घा दिवंक जाय सर गडितांनी हे 3 पॉइंट आमचे थाव देव आज आशोन आसा हालेलुया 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 Psalm chapter 103 verse 1 and 3 पळया आत्म्या मुझ्या सर्वेस्पराची स्तुती कर मुझे सगळे अंतस्कण आत्म्या थाव सर्वेस्पराची आमी स्तुती करया मुझे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करू आत्म्या मुझ्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आणि ताचे उपकार केदीस विसर नाका ताणे केलो हर एक उपकार त्या खातीर पळय कितल्या लोकांचे आमचे लागीं आणखी एक 700,000 वयर टेस्टिमनी आमचे लागीं आणखी पेंडींग आसात कित्याक म्हळ्यार ताणें केल्लें बरेंपण ताका आमी अर्घ दिवया हांगा कोणें न्ही हांवें जस्ट हांगा उबे रावला मात्र म्हजे तें कांयच जायना हांव तुमकां सांगता की हर एक तुमी अनुभव करून घेतला देवाचे उतार वाचून तुमीच ताका साक्षी तुमीच बरेपण अनुभव घेतला तुमीच उसारले तुमीच बरेपण अनुभव करून येतला तुमीच दनपारचे 3 ते 4 1 घंटे आराधना येवकर दिसता म्हाका दिमी मोडली त्या खातीर तुमकां ते जेजून बरेपण लाभयला कित्याक त्या खातीर ते जेजूक अर्घ दिवचे त्याच साक्षी कितें विटनेस जावन आसात तुमी कितें साक्षी दिवचा अर्घ तुका जेजू कित्याक तुवें म्हज्या जिवितान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता सर तुझे जेन्ना स्तुती करताय ताका वाकणताय तुका ताका दिन वाजते सगळे तुजे अपराध तुका तो बक्षिता सर तुझी पिडा अर्घ दिता आसतना स्तुती करता आसतना पयस वेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो म्हयन्याचो निमाणो दीस जावन आसा सगळो एकेका म्हयन्याक एकेका दिसाक आमी त्या जेजूक अर्घ दिवया सकाळी उठून बेसांव मागया सांजे त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया हे आमचे जिवीत चालता जिवितान हर एक दिसा आमी करया न्ही की कश्ट दूख प्रॉब्लम्स पिडा असम इराराय संवयो हे पुरा आमी मुखार हाडचे नाका आमी हर एक सकाळी त्या सोम्याचो आसरो आनी आदार मागून घेवया राती हांतुरणार पडटा आसतना परतून म्हणे सोम्या हांव तुका अर्घ दिता लाडवण कश्ट येयले इरार येयले बेजार येयले तांतूंतल्यानी तुवें आमकां बचाव केले तुवें आमकां राखलाय तुवें आमकां सांबाळलाय तुवें आमचो मोग केलाय हर एक उलया ते जेजू लागीं उलया जायते पडे म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे कश्ट संवसार सगळ्या लोकांनी उलयता बसया आनी उलया म्हाका एक बरो अनुभव आसा की 2006 हांव इस्रायल पावलो ताचे पयले 1-2 म्हयने म्हाका जायते कन्फ्युजन वेचे नाकाय म्हूण थोड्या जाणांनी विचारलें एकल्यानी वचूं म्हणलें आनी एकल्यान वेचे नाका म्हणलें येदी व्हडले बॉम्बे तुजी मिनिस्ट्री आसा कित्याक सोन इस्रायल वेते की म्हूण आनी कितें कन्फ्युजन हांव एक दीस पवित्र सक्रामेंता मुखार बसलो 2 घंटे हांवें स्पेंड केले ह्या 2 केदाळे हांव मागता सक्रामेंतार वचून जाता तितलो वेळ हांव सक्रामेंता मुखार वचून स्पेंड करता त्या दीस 2 घंटे हालोवंक ना सिर्फ त्या जेजूक पळोवन रावलो आखरी म्हळें सोम्या तूं म्हाका पळोवन आसा हांव तुका पळोवन आसा सोम्या हांव कितें करूं तूं म्हाका वाट दाखय सडनली एक बायबल उक्ते करता एक मेसेज पळयली की हांवें आयजाया 45:2 and 3 अपुर्बाची मेसेज हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो तेच कन्फर्म जालें की देव म्हज्या मुखल्यान वेता जाल्यार हांवें कितें भियोंक जाय हांवें कितें कावजेवंक जाय ताची मांडवळ म्हजे विशयी ते विंगड आनी वर्ती जावन आसली म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दीस त्या सोम्या सांगता बसया आनी उलया ताचो आदार मागुया सांजेर ताका आमी अर्घ दिवया हर एक दिसा आमी सोम्या सांगता संबंध दवरया जाण एकले गडीभर आमचे दोळे धांपया ते जेजूक अर्घ दिवया सगळो दिसायचो सोम्याच्या समर्पीत करया ताची कृपा आमच्या जिवितान वाडोवन येतली ताचो विश्वासी मोग सदांच आमचे देवून येवन आसा कृपा आमची देवान सोम्या तुझ्या भोवमागेवत अमोलीक रक्ताची दैवी सकत आमच्या काळ सांगता तुका आमी अर्घ दिता जेजू आमी तुका वाकणटा जेजू आमी तुका दिन वाचता जेजू तुवें केल्ल्या सर उपकाराक तुज्या कृपेक
हो तुझी तुका आमी आराधना करता हांव जेजू. तुका आमी वंदिता हांव जेजू. धाड म्हाका दिवसांच तुका भोंवतान पळोवन अख्ख्या संवसाराच्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज आनी फाल्यां विशेष मागणें आसा. विशेष आज आनी फाल्यां. आज ब्रेस्तार जावन आसा. आज विशेष मागणें आसा पिडेस्तान सगळ्यां खातीर. फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आनी ऑक्टोबर म्हयनो तेर्साचो पयलो दीस जावन आसा. तेर्साचो पयलो दीस फाल्यां शुक्रार 2:45 आमी तेर्स सुरवात करतले. 3 वरां म्हणचे तेर्स आसलो. 3 प्रत्येक तरा आराधना काय मुंदरून व्हरतले. त्या दिस शुक्रार दीस खाली आराधनेची मांडवळ आसतली. म्हयन्या पयल्या शुक्रार ब्लेसिंग हर एक म्हयन्याक आशिर्वादा खातीर. म्हयन्या पयलो शुक्रार बेसांवा खातीर मागणें आसतलें. तशेंच म्हज्या मोगाचें शनवारा तावन तेर्साचो पयलो मिस, दुसरो मिस, तिसरो मिस आमी सुरवात करतले. 20 दीस नवे नवे याजक ह्या सुवातेर येवन वर्त त्या रितीन शिकोवन दितले. त्या खातीर दनपारचेर लायव्हाक जाता तितले भाव भयणी एकामेकाक सांगून तुम्ही जॉईन जाया. दनपारची 1 घंटो आराधना हांव सांगेन 2:45 to 3 o'clock. कोणाक टायम आसा, कोणाक वेळ आसा, तेर्सान भाग घेवचें म्हूण सांगता. भोगता तुमकां भाग घेया. वेळ वेस्ट करचो नाका. आसता आमी स्पेंड करया. टायम मोरया मागीर सांगता. 3:07 आमी सक्रामेंत दवरता. ह्या 3:10 आमी सक्रामेंत दवरता. कंटिन्यू म्हज्या मोगाचें ह्या म्हयन्या पयल्या शुक्रार मागया. सगळो म्हयनो आमचो आशिर्वादीत जावन मागुया. आमेन.